जिस नजरिए से देख रहे हैं वो मुसलमान उस तरीके का नहीं है। लोगों की नजरिए में काफी डिफरेंसेस आए हैं, लेकिन मुसलमान, हिंदुस्तान का मुसलमान जो पहले था वही मुसलमान है जो हिंदुस्तान से मोहब्बत करता है। गोवा के मुसलमान गोवा से मोहब्बत करते हैं और वो ये ऐसी मोहब्बत हमारे मुसलमान के बीच में जारी रही। सरकार घडयतकच एक इश्यू जो सदा आयला सगळ्या लोकांच्या मनात आयला म्हणटा तो की मायनॉरिटीजांक हो सरकार प्रोटेक्शन दिवंक शकतलो काय कितें, हो एक प्रश्न सगळ्यांच्या तकलेन आयिल्लो। हांव सरकार म्हणून हें तुमकां सांगूंक सोदता की जी उतरां आमी आमचे इलेक्शन मॅनिफेस्टोन दिल्ली ती आतां सरकार म्हणून आमी तीच उतरां लागतले। जबान के हम भी पक्के उतर तेच आहा। बीजेपी बरोबर सरकार केलो हाजो अर्थ मुसलमानांनी विरुद्ध आमी जाले अशें न्ही। मुसलमानांनी जर आमकां निवडून येवपाक मदत केल्या हे मुसलमानांक आमी केन्नाच दुसरूचे ना, हें हांव तुमकां उतर दिता। आमचो पक्ष गोंयकारपणाच्या नांवार आमी मतां मागली। गोंयकारपण म्हळ्यार कितें? जे कोण भायले आतां गोंयांत आयल्या ते कित्याक गोंयांत आयले? कित्याक सगळे समाज बरे भशेन हांगा जगतात। भाईचारा म्हणटा तो गोंयांत दिसता, तो खंयच एक दुसरे कडेन दिसता। हो भाईचारा चितो उरपाक सारको जागो तसोच दवरुपाक आमी सरकार सगळ्यांक समान तरेन आमी सगळ्यांक एक भशेन पळयतले हें आमी उतर दिलां। हाजे खातीर सदांच जे कितें कोण येवन हांगा उलयता, काल हांगा सान्वी कोण ती सरस्वती म्हण आयली, तिणें बिफाचेर उलयलें बीफ जो खाता ताका हँग करचो म्हणून। तिका सकाळीं आमी उतर दिल्लें आहा। आमी हेंय बी सांगलां की जो मनीस कायदो आपल्या हातांत घेवपाक सोदतलो ताचेर सरकार कडक कारवाई करतले आनी आमी तुमकां उतर दिता। सरकार पण उतर दिता, कोणेच भिवपाची गरज ना की हो सरकार बीजेपी हे सरकारान आसता म्हणून हांगा मुसलमान सेफ गोंयांत ना म्हणून कोणेच चिंतपाची गरज ना। पूण जो मुसलमान गोंयांत येवन रावता ताणें हेंय चिंतपाक जाय की गोंयांत गोंयचे आमचे रिती रिवाज जे आतां बाब मोहनदास जोरीकारान तुमकां सांगले ते इतले वर्सांचे आहा, ते गोंयकारपण तुमी आपणावन घेवपाची गरज ना। भायलो येवन गोंयचे कल्चर चेंज करून शकचे ना। गोंयचे कल्चर तुमी आपणावपाक जाय, तुमी मातशें चेंज जावपाक जाय। कोण येता तो ही कोण भायली येवन जी उलयता तांकां जितलें हांगा वेलकम ना तितलेंच खंयचोय दुसऱ्या समाजाचो जो एग्रेसीव घटक आहा तो गोंय येवन जर गोंय बदलतलो म्हणून चिंतता जाल्यार ताका आमी हांगा टॉलरेट करचे ना, हें आमी सांगूंक सोदता। पूण जातीचेर धर्माचेर वो तूं कितें खाता हाजेर भेदभाव गोंयांत जावचो ना। चड करून फातोर्डा मतदारसंघांत जें कितें आमी उतर दिलां, जो डिवेलपमेंट करपा खातीर आमी पावल मारलां, हे सगळे डिवेलपमेंट टायम बाउंड जातले। हांगाचे भुरगे चड करून समीर हांकां ग्रूप आनी सगळ्यांनी आमकां आदार केल्लो आहा, तांकां हांव केन्नाच विसरूंक शकना। तांकां सगळ्यांक जाग्यार आमी